नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. पत्थर पांयातील हे महान व्यक्तींच्या चरित्राचेर आदारीत पुस्तकाचें प्रकाशन मुखेलमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें. संघ शताब्दीच्या निमतान जाल्ल्या ह्या प्रकाशन सुवाळ्याक केरळाचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर, हिंदुस्तान प्रकाशन संस्थेचे अध्यक्ष रमेश पतंगे, ज्येष्ठ प्रचारक रत्नाकर पाटील, उदय जोगळेकर, नरेंद्र सावयकार आनी हेर मानेस्त उपस्थित आशिल्ले. राष्ट्र निर्मितीच्या कार्यांत निस्वार्थ तपश्चर्या केल्ल्या 100 महान प्रचारकांक मानवंदना दिवपी पत्थर पांयातील हें पुस्तक आसा. ही चरित्रगाथा म्हणजे राष्ट्रसेवेचे तेजस्वी दीपस्तंभ, मुल्यांचे दायज आनी संघटन शक्तीचें प्रतीक आसा. संघान आमकां शिकयलें की स्वता खातीर न्हय तर राष्ट्रा खातीर जगप. आज ज्या समाज आनी राष्ट्र रचनेचो भव्य शिखर आमी पळयता त्या पांयातल्या फातरांची ही काणी आसा, अशें ह्या वेळार उलयतना पद्मश्री पुरस्कारान भोवमानीत ज्येश्ठ लेखक, विचारवंत आनी सामाजीक कार्यकर्ते तशेंच हिंदुस्तान प्रकाशन संस्थेचे अध्यक्ष रमेश पतंगे हांणी सांगलें. सगळ्या स्वयंसेवक आनी तरणाट्यांनी हें पुस्तक वाचचेंच, कारण तें आगामी पिळग्यां खातीर प्रेरणेचो दिवो थारतलो हाची खात्री आसा, अशें ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. सहकार वाठारांत उल्लेखनीय वावर करून सहकारी चळवळींत म्हत्वाचें योगदान दिवपी व्यक्ती आनी सहकारी संस्थांचो भोवमान करपा खातीर गोंय सरकारान गोवा राज्य सहकारी पुरस्कार 2025 खातीर अर्ज मागयल्यात. हे पुरस्कार गोंय राज्य सहकारी पुरस्कार आनी सहाय्य येवजणे खाला दितले. ह्या पुरस्कारांत गोवा सहकार रत्न, गोवा सहकार भूषण, गोवा सहकार श्री, राज्यांतली उत्कृश्ट सहकारी संस्था प्रोत्साहन पुरस्कार आनी सहकार वाठारांतल्या 50 व्यक्तींक मजत दिवप हाचो आस्पाव जाता. गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचे अधिकारी वा कर्मचारी आशिल्ल्याचे सांगून कांय व्यक्ती गोंयांतले उद्देग आनी आस्थापनांक मंडळा वतीन कारवाय करून तांचे उद्देग आनी आस्थापनां बंद करपाची शिटकावणी दितात, लाच मागतात आनी लाच दिली ना जाल्यार मंडळा वतीन कारवाय जातली अशी धमकी दितात. तशेंच उद्देगांक मंडळा कडल्यान परवानगी मेळोवन दिवपाचें आश्वासन दितात आनी मंडळाच्या बँक खात्याचो नंबर आशिल्ल्याचें सांगून त्या बँक खात्याचो परवानो शुल्क जमा करपाक सांगतात. तशे हे व्यक्ती मंडळाच्या लेटरहेडाचेर बनावट परवानो आदेश आनी हेर दाखलेय उद्देगांक दितात, अशें गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या नदरेक आयलां. मंडळान उद्देग आनी आस्थापनाच्या मालकांक अशा फटींग मनशा पासून सतर्क रावपाक सांगलां आनी मंडळाचे कर्मचारी वा अधिकारी परवानो मेळोवपाक वा अधिकृत दाखले वा संमती आदेश जारी करपाक अशा तरेन काम करिनात अशें मंडळान कळीत केलां. तशेंच ह्या लोकांनी ह्या फटींग मनशाची म्हायती मंडळाक दिवची. मजत कक्षाचो मोबायल नंबर 9356709461 हाचेर संपर्क करचो. तशेंच अशा घडणुकांची कागाळ दक्षता अधिकारी, वरिश्ठ पर्यावरण अभियंता वा मंडळाचे वांगडी सचीव कार्यालया कडेन करची अशें मंडळान मागलां. कार्तिकी द्वादशी निमतान काल सांजे गोंयभर तुळशी लग्नाचो उत्सव सुरू जालो. ह्या उत्सवाक व्हडली दिवाळी अशें म्हणटात. राज्यभरांतल्या बाजारांनी तुळशी लग्नाचें साहित्य खरेदी करपा खातीर गर्दी दिश्टी पडली. उशिकाणो आनी हेर साहित्य जाग्या जाग्यांचेर विकपाक थळाव्या विक्रेत्यांनी मांड घाल्यात. गोंयांत तुळशी लग्न सुवाळो व्हड उमेदीन तशेंच धार्मीक परंपरेन आनी श्रद्धेन मनयतात. चडशा घरांनी तुळशीची पुजा करून मंगलाश्टका सयत तुळशीचें लग्न लावपाची परंपरा आसा. त्या उपरांत घरांतल्यो बायलो मांगल्याचें प्रतीक म्हणून तुळशी मुखार जुळवी भेटयतात. तुळशी लग्ना उपरांत मागीर पंचांगांतलो शुभ मुहूर्त आयज सावन सुरू जाता आनी लग्न समारंभ अधिकृतपणान सुरू जाता. भारतीय बायलांच्या क्रिकेट पंगडान काल रातीं नवी मुंबयत दक्षिण आफ्रिकेक 52 धांवड्यांनी हारोवन पयलेच खेपे ICC बायलांचो एका दिसाचो क्रिकेट विश्वचषक जिखलो. दक्षिण आफ्रिकेन टॉस जिखून गोलंदाजी करपाचो निवड केल्या उपरांत दिप्ती शर्मा आनी शफाली वर्मा हांणी फलंदाजी आनी गोलंदाजी ह्या दोनूय प्रकारांनी बेस बरो खेळ करून भारता खातीर रोमांचक जैत मेळयलें. 299 धांवड्यांची मोख गाठतना दक्षिण आफ्रिका एका पावंड्यार लक्षा मेरेन पावतली अशें दिसतालें, पूण दिप्ती शर्माच्या येसाक लागून नाटकीय तरेन खेळ बदल्लो आनी भारतान जैत जोडलें. भारतीय हवामान विभागाच्या मतान आयज ईशान्य भारत, गोवा आनी मध्य महाराष्ट्र तशेंच गुजरात हांगा पावस पडपाची शक्यताय आसा. पणजे वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण कमाल तापमान 31.5 डिग्री सेल्सियस आनी किमान 25.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. वारे वराक 40 ते 45 किलोमीटर वेगान व्हांवतले, ताचो वेग वाडून 55 किलोमीटर इतलो जाव येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.